शुभ वार्ता Matthew, verse 10, word 7-13. जेसून आपल्या धर्मदूतांक सांगलें, वतना सर्गींचे राज्य लागीं पावलां म्हणलो संदेश पासारीत वसा. पिडेस्तांक गूण करा, मेल्ल्यांक जीव केरा, कोडकारांक नितळ करा, देंवसार धांवडेया, फुंक्याक तुमकां मेळटा, फुंक्याक तुमी दिया. भांगार, रुपे वा तांबे लेगून तुमचे पोतयेंत दवरिनाकात. पयनाक बुती जावं, बदलूंक दोगलो जावं, पांयांक वांडो वा हातांक दुडू जावं घेनाकात. कित्याक वावराड्याक आपली पोड फावो. खंयच्याय शहरांत वा हळ्ळेंत तुमी रिगतस, थंय कुशीन तुमकां स्वागत दीत तसलो मनीस कोण म्हूण समजून घेया, आनी थंयचो भायर सर वससर तांगेरच रावा. त्या घरांत तुमी भितर सरतना समाधान ह्या घराक म्हणून वंदन करा. त्या घरचीं तुमकां स्वागत दितीत जाल्यार तुमी मागल्लें समाधान तांचे सवे रावो. पूण ते तुमकां स्वागत दिनात जाल्यार तुमचें समाधान तुमकांच फाटीं येवं. नियाळ. आयची सुवार्ता जेजू ताच्या शिसांक भायर मिसावांत धाडची आमकां सांगता. तो तांकां सांगता, वाटेक सडीत वस्तू वा चिलाची गरज ना. उण्या वस्तू संगी पयन केल्यार पुरो, कित्याक देवाचें राज्य परगट करूंक चड प्रामुख्यता दिवंक आसा, संवसारी वस्तूंक न्हय. जेजू सांगता, देवाचें राज्य लागीं पावलां. देवाची शांती आनी मोगाचें राज बेगीनच येतलें. हें परगटीचें. पिडेस्तांक गूण करून तांचे थंय दयाळाय आनी देवाची सकत दाखोवंक जेजू तांकां आज्ञा दिली.